माझे नाव सर्वेचारी आणि हे सगळे आमचे वाड्यावयले भुरगे तशेंच सगळ्यांक पयलीं तुमकां गणेश चतुर्थीचे हार्दिक शुभेच्छा। श्री शांतादुर्गा साकेश्वर बॉयज स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब ह्या भुरग्यांनी मेळोन हे मंगल मूर्ती नांव केलां। हेच्या पयलीं रामाचें नांव केल्लें, आयज हे मंगल मूर्ती नांव केलां। तशेंच ह्या स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब ह्या भुरग्यांनी 11 दिसाचो गणपतीक बरो प्रोग्राम दवरलेलो आसा। तशेंच फुलाचें डेकोरेशन वार्षिक आर्काडो करता, तोरण करता, तो तोरण वार्षिक पद्दती प्रमाणे करतले आनी फोग मारता वार्षिक पद्दती प्रमाणे बाजारांतल्या गणपतीक, म्हापसा बाजारांतल्या गणपतीक। आनी अंदू अशें भुरग्यांनी ठरयलां की नवें कितें करचें, म्हणजे ते सरप्रायज आसतले। आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता, म्हापशाकारा कडेन आनी तशें दुसऱ्या गांवांतले लोक येता गणपती विसर्जनाक, हेंचे कडेन मागता की सगळ्यांनी ह्या प्रोग्रामाक येवचें। असो नवो प्रोग्राम आमी करपाचें सगळ्या भुरग्यांनी ठरयला ह्या स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान। आनी हांव मागता की आयज हे 5 दिसाचें गणपती विसर्जन आहा तेन्ना ट्रॅफिक पुलिसूय बरें काम करता, अशें तेंच्यांनी तेंकां देव बरें करूं म्हणटा। आनी अशेंच तेंच्यांनी मातशें एक लेट बरें रावचें, कित्याक 1.5 दिसाचे गणपती पायतना हांगासल्या लोकांक सावंड गणपती विसर्जनाक सावंड लायल्ले, तेन्ना गणपती विसर्जन करून परतून तो सावंड हांगा दवरला आनी हांगासल्या लोकांक मातसो त्रास जालो। सकाळीं 4 जायसर सावंड वाजयल्ले, कॉम्पिटिशन करताले, पण हांव तेंचे कडेन मागता की आमकां कोणाची कंप्लेंट करपाची ना, कोणाचें वायटपण ना, पण हांव इतकेंच मागता की लोकांक त्रास करूं नाका। विसर्जन करून सगळ्यांचो गणपती विसर्जन करून बरें सुशेगाद चला, हांगासल्या लोकांकूय त्रास जाता। हांव मागता की तेंच्यांनी सुशेगाद वचचें आनी हेजेर कोणी तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा। स्पेशली हांव मागता पुलिसां कडेन की हेंच्यांनी मातशें लक्ष दिवचें, की हांगासर लक्ष दितात ते, पण सावंडा खातीर एक लक्ष दिवचें। आनी गणपती विसर्जनाक सगळ्यांनी 11 दिसाचें गणपती विसर्जनाक सगळ्यांनी येवचें देव। आनी तशेंच हांव शेखर भाईचे धन्यवाद म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी येवन हो व्हिडियो केलो, तसोच आमकां तो येयल्ल्या फावटी व्हिडियो हांगा करता। आनी हांव मागता की ह्यो पुलाचे 2 लायटी पेटना हेजेरूय लक्ष दिवचें, की आमी सगळ्या भुरग्यांनी ट्राय केले, खूब जाणांक सांगून ट्राय केले, थकले। आतां लास्ट आमी आमचो वाड्यावयलो एक भुरगो आहा, ताका आमी लास्ट तेजे कडेन नंबर घेवन ताका कॉन्टेक्ट केला की मातसो हांगा काळोख पडटा आनी आतां विसर्जन करतना मातसो काळोख पडटा, तेन्ना हे लायटीचे पुलाचे 1.5 वरां जाले लायटी पेटना, मातशें लक्ष दिवचें आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा।